बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 3 तारीख, सद्याकाळच्या 9व्या हप्त्याचो सोमार. आज सान चार्ल्स लुआंगा आणि ताच्या 22 संगात्यांचे स्मरण आमी करता. उगांडांत क्रिस्तांव रायाक आनी देशाक विरोध आसा म्हणून क्रिस्तांवाचेर दगदणी चलता. ह्या संदर्भार हे 21 जण मार्तीर मेल्ले जावन आसात. त्या देखून तांकां उगांडाचे मार्तीर म्हूण आमी आपयता. तर आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक आमकां आमी तयार करया. सा पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप, अध्याय 1 वळी 2 तावन 7 पर्यंत. बाबा भयणीनो, देवाक आनी आमच्या सोम्याक तुमी वळखले वरवीं अदीक मापान कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. आपले स्वंत महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावंक आमकां आपोवणे दिल्ल्या देवान आपणाची वळख आमकां दिवन आमचे जिणयेक आनी खरे भक्तीक गरज आसलेलें सगळें दिलां. ह्या आपोवण्या वरवीं अदीक वर्ती आनी मोलादीक देणी ताणें आमकां दिल्यान. हांचे वरवीं कुस्ट्या अवगुणांनी भरोवन गेल्ल्या संवसारांतावन सुटोवन देवाच्या सैमाचे तुमी वांटेली जायशें केलां. हेच पासून तुमकां व्हड उमेदीन वावरूंक पडटलें. तुमच्या भावार्थाक शेगूण, शेगुणाक जाणवाई आनी जाणवायेक स्वनियंत्रण, स्वनियंत्रणाक सोंसणीकाय आनी सोंसणीकायेक भक्ती, भक्तीक एकामेकाची दयाळाय आनी दयाळायेक मायामोग मेळोवंक जाय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, चिंतया आमच्या एका इश्टान वा सैऱ्यान एका पार्टीक आपयला. जेवणाक जावं पुरो बर्थडे पार्टी, जावं पुरो काजराची पार्टी, जावं पुरो जुबलेवाची पार्टी, वा घरांतोकलाची, वा वर्दीची, कसली एक पार्टी. आनी तो मनीस बारीच लागशिलो, काळजाक लागशिलो. आनी तें इन्विटेशन मेळिल्लेंच एका रितीची उर्बा, एका रितीचें एक्साइटमेंट. तें इन्विटेशन ओपन करचें, ती डेट खंयची म्हूण पळोवची, कॅलेंडरार मार्क करचें आनी त्या पार्टेक, त्या फंक्शनाक वचोंक तयारी करची. आनी मात्र न्ही तो दीस केदळ येता म्हूण आमी राखून रावता. त्या पार्टेक वचूंक, थंयसर आसल्या लागीं बरसूंक, उलोवंक,
वेळ करसूंक न्ही हें सकड आमी पयलींच चिंता. आतां पार्टेक वचोजे जाल्यार थोडीं कामां आमी करूंक आसा. कसलीं कामां? एक गिफ्ट घेवंक आसा. पयलें आयर दवरचें आसलें, पूण आतां हर एका इन्विटेशनार अशें येता की युअर प्रेझन्स इज अ प्रेझेंट. तुजें येणेंच आमचें वा तुवें दिवचें एक देणें वा गिफ्ट. त्या देखून आतां कोणी आयर घेनात, गिफ्ट घेनात. पयलें जाल्यार एक गिफ्ट रेडी करूंक आसलें, आनी ताचे उपरांत खंयचे वस्तूर न्हेसचें. थोडे फावटी आतांच्या फंक्शनाक एक थीम म्हूण आसता, एक कलर थीम. त्या बणाचें, त्या कलराचें ड्रेस न्हेसचें पडटा, वा बऱ्यांतलें बरें एक वस्तूर आमी न्हेसता. थोडे फावटी नवी मुस्तायकी आमी शिवयता. चिंती आमच्याच लागशिल्लें व्यक्तीचें काजर जाल्यार, वा एक वस्तूर घालून पोरनें जालें जाल्यार नवें शिवयता. चिंत्यान तें फंक्शन पयस आसा तर वेची येवची विलेवरी करीचे. ट्रेनाची तिकेट घे, बसाची तिकेट घे, वा फ्लायटाची तिकेट घे, बूक करीचे. आनी आमी घर सोडून वेता जाल्यार घराक कोणाक म्हणी रावयचे, कित्याक सोरांचे उपाद्र आसतात. अशें सक्कड बंदोबस्त करून आमी त्या फंक्शनाक वेता. आनी त्या फंक्शनाक वेचाक ह्यो सक्कड कामां आमी करता वा बंदोबस्त करता, कित्याक तें फंक्शन आमकां मोगाचें. त्या फंक्शनाक आपयलेलो व्यक्ती आमच्या काळजाक लागशिलो. त्या देखून कितलेय कश्ट आसात जाल्यार, कितलेय चॅलेंजीस आसा जाल्यार आमी तें फंक्शन चुकयना. वय की न्ही? वय. आतां आयच्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार फंक्शनाक इन्विटेशन न्ही, बगार दैवीक जिवितांत मेळोवंक एक आपोवणें दिलां. पळया, आपले स्वंत महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावंक आमकां आपोवणें दिल्ल्या देवान आपणाची वळख आमकां दिवन आमचे जिणयेक आनी खरे भक्तीक गरज आसलेलें सगळें दिलां. पळया, आमकां एक इन्विटेशन दिलां. कळ्ळें? इन्विटेशन देवाच्या स्वंत महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावचें. भाऊन आनी भयणीनो, हें एका घंट्याचें, एका दिसाचें फंक्शन न्ही. बगार, देवाच्याच महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावचें, हाच्या की दुसरें इन्विटेशन आसतलें मोगाळ. भाऊन आनी भयणीनो, देवाच्याच महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावचें म्हणजे त्या त्रित्वेच्या बगलेक तुवें आसचें बरी. आनी इन्विटेशन दिलां मात्र न्ही, आमचे जिणयेक आनी खरे भक्तीक गरज आसलेलें सगळें दिलां. पळय, आमचो फ्रेंड आमकां इन्विटेशन दिता आनी कार्याक आपयता, पूण उपरांत आमीच विलेवरी करीचे. खंयची विलेवरी? जावं पुरो फ्लायटाची तिकेट, जावं पुरो बसाची तिकेट न्ही. पूण हांगासर थोडे आसात इवन फ्लायटाची तिकेट घे, बसाची तिकेट घे, ट्रेनाची तिकेट घे, बूक करून दिवचें. पळय, आमचें काम इजी जाता. तशेंच हांगा देवान आमकां ताच्या महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावंक आपयला मात्र न्ही, तशें भागीदार जावचें थंय गरज आसचें सगळें दिलां. वय मुखार भाऊन आनी भयणीनो, देवान इन्विटेशन दिलां. तें इन्विटेशन आमी स्विकार करूंक आसा आनी तें इन्विटेशन आमी स्विकार करून
त्या देवाच्या महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जायचे जाल्यार थोड्यो संगती आमी करूंक आसा. कशें आमच्या फ्रेंडाच्या फंक्शनाक आमी वेता आसतना बंदोबस्त करता गे, जावं पुरो घरा कोणाक रावयता वा वेच्या पयणाची विलेवरी करता, गिफ्ट हाडटा, बरें वस्तू विंचता, अशें जायतीं कामां करूंक आसात गे. तशेंच देवाच्या सैमांत वा ताच्या सुखांत भागीदार जायचे जाल्यार आमी थोडीं कामां करूंक आसात. खंयचें तें? खंयचें तें? सांपेद्रो म्हणटा पळया, तुमच्या भावार्थाक शेगूण. तर भावार्थ गरजेचो. भावार्थ गरजेचो. भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार थोडीं स्वता वळखून घेवचें मात्र न्हय. ओके, देव आसा, त्या देवा थंय तेग मनीस आसात, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो. देवान संवसार रचलो, पुतान संवसार सोडयलो, पवित्रत्मो आमकां पवित्रपणाचे वाटेन चलता. पवित्र येवकारिस्त जेजून घडलेलो, जेजून 7 सक्रामेंत घडले. ही सता भावार्थाची ती मात्र वळखून घेवची न्हय, बायहाट करचें न्हय. भावार्थ म्हळ्यार म्हजें जिवीत, म्हणजे त्या सतांक म्हजें रेस्पॉन्स. ओके, एक देव तेग व्यक्ती म्हाका कळटा तें, पूण ताका म्हजें रेस्पॉन्स कशें, हांवें कशें रेस्पॉन्ड करचें. पवित्र त्रित्वेच्या फेस्ता दीस हांवें तुमकां सांगिल्लें, पवित्र त्रित्वे थंय आसचे शेगूण हांवें म्हज्या जिवितांत जियोवचें. कसलें तें? विधेयपणाचें, एकामेका संबंधान जियोवचें, एकामेका सामुदायिक जिवीत आसा करचें. पळया, तो मिस्तेर आनी त्या मिस्तेराक म्हजें रेस्पॉन्स, त्या मिस्तेरान आसले शेगूण म्हज्या जिवितांत जियोवचें. त्या देखून भावार्थ म्हळ्यार केवल भावार्थाची सतां बायहाड करचें न्हय, बगार म्हजें रेस्पॉन्स ताका. इट इज द लिव्ड आउट रेस्पॉन्स टू द गिफ्ट ऑफ गॉड. भावार्थ देवान म्हाका दिल्लें देणें, पूण हांव त्या देण्या वरवीं कितें करता, ताका म्हणटात भावार्थ. भावार्थाक कितें जायचें? शेगूण जायचें. शेगूण जायचें म्हणजे आमी भावार्थी म्हणून केवल इगर्जेन आसल्यार मात्र पावना, तेर्स म्हळ्यार मात्र पावना, बायबल वयर पोंदाकन वाचल्यारय पावना. बगार आमचें जिवीत शेगुणांनी भरलेलें जायचें. तेंच आवेलाची सांत तेरेज म्हणटा, आमी मागणेचे व्यक्ती जायचे जाल्यार शेगुणांचो पोस बारीच गरजेचो. शेगूण नासतना मागणें करूंक जायना. चिंत्या, तूं सगळो दीस एकल्या कडेन लढाई करनासाय, गाळी येटून आसाय, सांजेर तेर्साक बसतना कशें तूं मागणें करतलोय? मागणें करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तुका मागणें करतना त्याच मनशाची चिंतना तुज्या मोतीन येतात. ताणें म्हाका तशें म्हळें, ताणें म्हाका अशें म्हळें, हांवें अशें सांगचें आसलें, ताका शिकयता बोधू. पण हिंच चिंतना येतात, शेगूण ना थंय. तर भावार्थ कसो वाडटा? आत्मीक जिवीत कशें वाडटा? पळया, बारीच आपुरबायेच्या रितीन पेद्रो म्हणटा, पयलें भावार्थ जाय. तो भावार्थ जिवाळ आनी क्रियाळ जायची जाल्यार ताका शेगूण गरजेचे. शेगूण गरजेचे, वर्च्यू. आनी उपरांत तो म्हणटा शेगुणाक जाणवाय गरजेची. जाणवाय म्हळ्यार कितें? नॉलेज. नॉलेज नॉलेज म्हळ्यार कालें? नॉलेज म्हळ्यार बुकांत मेळची जाणवाय न्ही. जायते फावटी अशें घडटा की संवसारांत आसल्या सकट संगतीची जाणवाय आमकां कळीत आसा. आमी कॉलेजीक वेता जावं पुरो, आमी बूक वाचता जावं पुरो, वा ती डिग्री केल्या जावं पुरो, ही डिग्री केल्या जावं पुरो, पूण ती नॉलेज प्रॅक्टिकल सिच्युएशनार कशें एप्लाय करचें? कशें एप्लाय करचें? त्या देखून शेगुणी बरीत जिवीत जियेचें जाल्यार जाणवाय गरजेची. जाणवाय गरजेची. जाणवाय कसली जाणवाय? बुकांतली जाणवाय न्ही. बगार त्या सिच्युएशनार जेजू कितें रेस्पॉन्ड करता तशें हांवें रेस्पॉन्ड करचें, ताका म्हणटात जाणवाय. ती जावन आसा नीज जाणवाय. चिंत्या, एकलो व्यक्ती म्हाका गाळी येता. गाळी येतना हांवें ताका पाटींक गाळी येतयेत. तो म्हाका मारतना हांवें ताका पाटी मारयेत. तें कोणीय करता.
सुण्याक फातर उडयल्यार तो फाटीं भोंगता वा तुका साबोंग येता, तें ताचें नेचर, ताचो स्वभाव. पूण एकलो गाळी येतना जेजू त्या सिच्युएशनार आसा जाल्यार जेजू कशें रेस्पॉन्ड करीत, ताका फाटीं गाळी येटीत गी, ताच्या कांसुलाक 4 वाजयत गी, ताणें तशें करूंक ना. ताचें रेस्पॉन्स वेगळेंच आसा. त्या देखून नॉलेज म्हळ्यार आमच्या इन्स्टिंक्टाक, आमच्या स्वभावाक लागून आमी चलचें न्हय. बगार जेजू त्या सिच्युएशनार आसलो जाल्यार कितें करतो, तसली जिणी जावन आसा शेगुणी बरयत जिणी. त्या देखून शेगुणाक जाणवाय जायजे. जाणवाय म्हळ्यार न्हय हांवें वाचल्ल्या पुस्तकां प्रमाणें चलचें, बगार जेजूच्या मार्गदर्शनाखाल चलचें. तुमकां समजलें म्हूण चिंता. आनी जाणवायेक कालें जाय, स्वनियंत्रण जाय, सेल्फ कंट्रोल म्हणटात. सेल्फ कंट्रोल म्हळ्यार म्हजें तें जाणवाय आसा, म्हाका सकड कळीत आसा, त्या देखून हांवें सांगिल्लेंच देवाचें उतर, असलो एक हांकार येवची साध्यता आसा. असल्या एका अवगुणातावन आमी भायर येयचे जाल्यार सेल्फ कंट्रोल जायचे, स्वनियंत्रण. जे कितें हांव उलयतां, जे कितें हांव करतां, ताचे वयर म्हाका कंट्रोल आसूंक जायचे. पळया, वासराच्या कानाक वारें रिगल्यार कितें करता, तें सगळ्यान धांवता, ताका धरचें बारीच कश्टाचें. तशेंच जाता थोडे फावटी. त्या देखून सेल्फ कंट्रोल गरजेचें, स्वनियंत्रण. आनी स्वनियंत्रणाक कितें जाय, सोंसणीकाय जाय. आमी सोंसणीक जायचे, आमी धडबडचे न्हय, आमी सोदचे न्हय, मगर सोंसणीकाय आमी जायचे. आनी सोंसणीकाय कितें जायचे, भक्ती जायचे, डिवोशन. भक्त न्हय केवल भायल्या आचरणाची, बगार नीज अंतरीक भक्त. आनी भक्त आसल्यार मात्र पावना, भक्तेक एकामेकाची दयाळाय जायचे. आमच्यो भक्तीच्यो करण्यो आमकां दयाळेन भरनात जाल्यार कांय फायदो ना. इगर्जे भितर एक, इगर्जे भायर आमी आनी एक व्यक्ती जाता जाल्यार आमी निस्क्रिस्तांव न्हय. आनी दयाळाय दाखयची जाल्यार आमचें तें कितें जायचें, मायामोग आसचें. पळया, आपुरबायेच्यो आज संगती सांपेद्रून आमचे मुखार दवरल्यात. त्या देखून मोठ्यान तुमकां सांगचें जाल्यार देवान आमकां ताच्या महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावंक आपयलां. कशें आमचो फ्रेंड ताच्या फंक्शनाक आपयता की तशें. आनी आमी फंक्शनाक वचचें जाल्यार तयाराय करचें पडटा, विलेवरी करचें पडटा. तशेंच देवाच्या महिमेंत आनी सुखांत आमी भागीदारां जायचे जाल्यार आमी थोडीं कामां करूंक आसात. कसलीं सकड कामां, आमचे थंय भावार्थ जायचे. भावार्थाक शेगुणाक जाणवायेक स्वनियंत्रणाक सोंसणीकायेक भक्तीक एकामेकाची दयाळाय आनी दयाळायेक मायामोग. रेडी आसात गे करूंक? भाऊन आनी भयणीनो, फ्रेंडान फंक्शनाक आपयल्ले वेळार आमी सकड विलेवरी करता, बंदोबस्त करता, आमी वेता. कित्याक तें फंक्शन बारीच मोगाचें, आमच्या काळजाक लागशिलो तो व्यक्ती. त्या देखून कितले कश्ट आसल्यार, कितलें पयस आसल्यार आमी वेता. काम आसल्यार रजा घालन आमी वेता. ताच्या की वर्तें आपोवणें मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, देवान ताच्याच महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावंक आपयलां. तर आमी तें आपोवणें कोणशाक लोडचें गी, वा ताका जाय पुरती तयाराय करन, विलेवरी करन तें आपोवणें स्विकार करचें आनी देवाच्या महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावचें. तुमी कितें म्हणटात? भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक म्हज्या देवा तुजेर हांव फातयेतां म्हूण आसा. देवाचेर भरवोसो दवरलेल्या एका भक्तिकाचें मागणें हें.
आनी देवाचेर भरवोसो दवरलेल्याक देव केदींच सांडून घालिना. तो ताका निवारता, ताका राखता, ताका दोशी करता, ताच्या सावळेन तो दवरता, ताचे आसरो आनी खडाप तो जावन आसा. देवतावन असली बेसवां आमी जोडूंक जाय जाल्यार ताचेर आमची पातयणी घट करून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता. जो कोण महोन्नताच्या सावळेंत जियेता आनी सर्व शक्तिवंत देवाच्या आश्रयाखाल रावता, तो म्हणटा, तुंच म्हजो आसरो, म्हजें कडाप. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता. ताचो मोग म्हजेर ताणें ओतला, ताका हांव निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना आपले आसा म्हणून जाप दितलो. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेता. हांव तुका वाटयतलो आनी मैमेवंत करतलो. लांब आवक दिवन हांव ताका दोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक ताका फोवो करतलो. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर जॉबेल ऑलिवेर, सिस्टर मारी तेरेज दोगांय कर्मिलेत, फॅतिमा डिसोजा पोरवरी गोंयांतावन, मारियल फेस तेलंगणातावन, प्रिय डिमेल्लो बेळमंटावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. मॅक्सिम आनी पेट्रिशिया सुवारेस हन्नाडी ब्रह्मावर्तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन लाजरस आनी ॲग्नेस कार्लो मुंबय हांकां सर्वेस परदेव सस्नीक विशय फोवो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. तशेंच एक नवो हप्तो. परत मेळया. मोग आसूं.